बापा पुताक आपल्या गायो करुनिया तेव्हा मोगा गाया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ म्हज्या बाबा भयणीनो, आयज आमी अंत्योकेचो इनास जो आसलो धर्म अध्यक्ष बिशप आनी रॉक साक्षी माट हाचो आजूगडास कोत्ता आमी समर्पण करता. ताच्याच आदारान बरो मनीस तो, भाग्यवंत मनीस तो, ताच्याच आदारान ही बापान आमची भेट दुंपाचो परमळ कसो स्वर्गार वरची म्हूण मागता आसतना सुरवातेकूच आमचें वायट, आमचें पातक, आमचें अनुपकारपण, आमचें गुन्यांव जे आमी जाणान ते नकळत ते जाता जाल्यार मनान हाडून ह्या वेळार दुखी जावन हे मिसाचे भेटेन बरे भाशेन आमच्याय बऱ्याक, दुसऱ्यांच्याय बऱ्याक आनी बुकून आमच्या भाग्यवंतपणाच्या बऱ्याक हें मन धरून सगल्यो आमच्यो चुकी वायट वळखून हे मिसाचे भेटेक तयार जावया. विनोब्र खालत्या काळजान जाता जाल्यार हात जोडून देवाची काकलूत मागून आतां आमी सांगाती म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव, आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. इलोसो वेळ ओगी रावून भाग्यवंत इनासाचे मजतीन, भाग्यवंत जुजेवाजाचे मजतीन देवाक जाय ते आमी सांगुया. आमच्यो गरजो, आमचे हुस्के बोकरून आयचे मीस आमी भेटयता. नेल्सडी बारेटो आयज ताका 3 वर्सां भरतात. हो संवसार सोडून गेल्यार देवान ताची काकूत करची म्हूण आनी तांच्या घरच्यांक बुजवण मेळची म्हूण ह्या मिसाची भेटेन आमी मागता. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या आनी पवित्र सभेच्या मोगान जोळटें भाग्यवंत इनासाचें काळीज रोगताचो निमाणो थेंबो वारोवन मोगाची व्हडली रुजवात दिवन लासतालें. ताच्या मोगाचें जैत आयच्या दिसा संतोशान आनी अभिमानान आमी समरमता. आनी तोच मोग आमच्याय काळजांनी दिसान दीस वाडय म्हूण मागता. अशें संवसारांतल्या आळकुळी आनी दोगदावण्या मदें जेजूक गोवाय दिवचे ओत्रेक आमचे भितर वाडत वच म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव दिशी तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासनाक. आमेन. भाग्यवंत पावलोन एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, ह्या पासत सोम्या जेजूचेर तुमी बाबा दवरला आनी सगल्या भक्तांचो तुमी मोग कोत्तात म्हूण हांवें आयकलां.
ते मेरेन तुमचे खातीर हांव देवाक आर्गां दीत आसां आनी म्हज्या मागण्यांनी तुमचो उगडास करीत आसां. आमच्या सुमय जेजू क्रिस्ताचो देव, मोयमेवंत बाप, ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेलची खातीर जाणवाय आनी उगडापें केल्ल्या गुटांची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवं. कसल्या उंच बरवशान देवान तुमकां आपयल्यांत. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरला आनी कसली मितमेर नासलेली पदवी आमा बाबर्थ्यांक सवय ताचें बोल दाखोल कोत्ता. हें सगलें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेल्ल्यांतलो जिवन केलो, स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगल्या प्रधानां, अधिकाऱ्यां, पदव्या आनी राज्यां वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या सगल्या नांवांची सुत्ती वयर ताका घालो. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सवे ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगल्यो वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्यो आनी ताका पवित्र सोबेचें मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगल्यो वस्तू सोपून कोत्तल्याची परती. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब असो जातलो. तुज्या हातांच्या रचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. सगळीं म्हणुया. तुज्या हातांच्या रचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. सर्वेस्परा आमच्या देवा, शेकांशीक प्रितुमेचेर कितलें व्हडतें नांव तुजें. मोळबा परस उंचली तुजी मोहिमा. ल्हान भुरगीं दुदाची बाळां लेगून आपले जिबीन कोत्तात तिची स्तुती. सबब तुज्या हातांच्या रचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. मोळप तुज्या हाताचें काम. हांव पळयन जाल्यार तुवें लायलां. चंद्रा नखेत्रांचेर नदर घालीन जाल्यार मनीस कोण गा. तुवें ताचो उगडास कोच्याक. आदामाचो पूत कोण. तुवें ताची परवा कोच्याक. सबब तुज्या हातांच्या रचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलोय. उद्गाराक उबी रावया. Sorvespora, soy, sorvespora, soy, sorvespora, soy. स्वताचो आत्मो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. सोमी. Sorvespora, soy, sorvespora, soy, sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिरसांक म्हळें, तुमकां सांगता, म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां हुजीर दाखयतीत जाल्यार तो आपलो पाटलावदार म्हूण मनशांचो पुतूय
देवदूतां उजीर दाखयतलो. पूण जर कोणूय मनशां उजीर म्हाका वळखना जायत जाल्यार ताका देवाच्या दुतां उजीर हांवूय वळखचो ना. आनी कोण मनशाच्या पुताचेर आड कितेंय उलयतीत ताका तें बोगसतलें. पूण कोण पवित्र आत्म्याची निंदा करीत जाल्यार ताका ती बोगसूची ना. तुमकां देवस्थानांनी आनी नितीदारां वो अधिकाऱ्या मुखार व्हरतीत तेन्ना कसो आनी कितें जबाब दिवचो वो कितें उलोवचें तें तुमी चिंतूं नाकात. तर तुमी कितें म्हणूंक जाय तें पवित्र आत्मो तो वेळ येतोच तुमकां शिकयतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानीये. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ म्हज्या भावां भयणीनो, ह्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान हो ल्हानसो नियाळ तुमचे बरोबर हांव करूंक सोदतां. पयले सुवातेर पयल्या वाचपान आमी आयकलां एफेसाच्या बावाडत्यांक परजेक बरोवन बागयोन पावलो म्हणटा पळय, 2 वस्तू म्हणटा तो. हांव म्हणटा हांव तुमचे पासत देवाक आर्गां दीत आसा. ताणें म्हणूंक ना हांव देवाक आर्गां दितां, दीत आसा. कंटिन्युअसली आय थँक गॉड फॉर यू. आनी दुसरें, म्हज्या मागण्यांनी तुमचो हांव उगडास कोत्ता. काही बरी वस्त बाबा भयणीनो, बागयोन पावलो एक बापूय जाल्ल्या भशेन आपल्या भुरग्यांक बरयता, तुमचो म्हणटा उगडास कोत्ता. तुमचे पासत देवाक दिन वाचता, तुमचे पासत हांव मागता. आनी कित्याक तें आनीक 2 वस्तू तश्योच. 2 वस्तू कित्याक तुमी म्हणटा जेजूचेर सोत मानलां, तुमी देवाचेर जेजूचेर सोत मानतात. आनी दुसरी वस्त तुमचे मदें भक्तां मदें म्हणटा तो, भक्तां म्हणजे बाबा भयणां मदें तुमी एकवटान जियेता. तें म्हाका बरें दिसता म्हणटा तो. तुमची म्हाका अपुरबाय हें पळोवन म्हाका बरें दिसता. देवाक संतोश भोगता वो ह्या देवाच्या भुरग्यांचें बरेंपण पळोवन म्हाका बरें दिसता. देखून हांव तुमकां शाबासकी दितां, तुमचे पासत मागतां, देवाक आर्गां दितां उगडास आयिल्ले फावटी. बाबा भयणीनो, आमच्या जिविताक आमी बागयोंत पावलूचें मोन आमचें करूंक जाय. ही बरी देख बाबा भयणीनो बागयोन पावलूच्या जिविताची आमी घेवंक जाय. केन्नाय केन्नाय पावलू गरज तुंय आनी आमी करूंक जाय. शिटकायता, केन्नाय केन्नाय अपमानाची पासून उतरां बरयता, केन्नाय केन्नाय बरीच झुपाटी दिता. आनी दिवंक जाय बाबा भयणीनो, गरज आहा थंय दिवंक जाय. आमी वडील कसो ताणें दिली, पूण आयज आमी ताचें बरें पळयता. दुसरी सायड ताच्या जिविताची पळयता. आज वयर काडटा तो तांकां, ही एप्रिशिएट्स देम, वयर काडटा, उखलून दवरता. आनीक तेंच म्हणटा तो, उखलून दवरता. बरी म्हणटा तुमी. आनी जायते फावटी बाबा भयणीनो आमकां वाचपाक ताका मेळटा. बागयोन पावलो जायते फावटी तांचो भावार्थ उर्बेवून करूंक, केन्नाय शेळेमळे भितर सरल्यार तांचे मदें फुटी पडल्यार उर्बा तांकां दिता. बरी क्रिस्तांवां कशीं जिवंक जेजू पासून जियेयात म्हणटा तो. आयज तशेंच कितें करता तो. देखून बाबा भयणीनो, पयली देख बागयोन पावलो जी शिकूंक जाय ती, एकामेकाक उखलून दवरया, एकामेकाचें बरें पळोवया. जंय फावो थंय मोजरी दिवंक जाय थंय दिवया. दुसऱ्याचें बरेंपण चिंतुया. नाटकायेन आनी गोरवान बरोवन दुसऱ्याक खाला घालप हें आमकां सोबना बाबा भयणीनो. बागेन पावून ते भाशेन करूंक ना. आमी तशेंच करुया. दुसऱ्याचें बरेंपण सोदपाची गरज ना. दिश्टी पडटा तेंच पयले सुवातेर उखलून दवरया. लेट अस honor one another, appreciate one another, thank God for one another. दुसरी वस्त, तुमचे पासो देवाक म्हणटा तो दिन वाचता. बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमच्या जिवितान ही देवाक दिन वाचपाची संवय भितर सरूंक जाय. This should be the habit of our life, to thank God more than asking for this and that and that.
तिसरे सुवातेर तो म्हणटा तुमचे स्वता हांव मागता. ह्या दोनांय मदें बाबा म्हणिनो देवाक आर्गां दिवप आनी परतून परतून मागप हाचे मदें हांव अदीक बरें म्हणटलो आसलो. देवाक आर्गां दिवप. देवाक आर्गां दिता तो मनीस सदांच खुशाल. बाबा भणीनो ताचे गरजो पासून उणें. आमी देवाक आर्गां दिवंक शिकूंक जाय. कित्याक सगळें बरें चलता तेन्ना बरें दिसता न्ही. पूण जेन्ना मातशी म्हजी तो दाडी फुटली, अरे कितली म्हाका फोडाफोड जाता. एक दीस म्हाका रातीक तो न्हीद पडना, आख्खो दीस म्हजो पिड्यार जाता. हरशीं तुका काय बरी न्हीद पडटा, केन्नाय देवाक तूं दिन वाचताय. तकली तुजी मातशें फुटूंक लागल्यार सगळें पिड्यार जाता. जिवीत कांयच काम करूंक जायना, न्हीद पडना, हें तें कांय करूंक. पूण केन्नाय बरी तकली तुजी चलता, इतलो तेंप तुजी तकली बरी चलता, तेन्ना तूं देवाक आर्गां दिताय. बाबा बुडीनो आमी सगल्यांनी बऱ्यो वस्तू आमच्यो पळोवंक जाय. कावंट युअर ब्लेसिंग्स, नेम देम वन बाय वन एंड थँक गॉड फॉर दॅट. इन्स्टेड ऑफ हें दी तें दी आनी हें दी. हेंय बरें, हें जाय आमकां. पूण त्या वरून अदीक बाबा बुडीनो दिनवाशी काळीज देवाक सदांच मानता. तूं जाणा कितले फावटी तुका कोरोनाचो एटॅक जावंक शकतालो, तरी आसतना तूं वांटो लाय. गोरे तुजी मातशी इम्युनिटी बरी आसली देवाच्याच आदारान. आनी कितले फावटी तुका झरोन कशी गेली, आड्डोन कशी गेली ती व्हायरस. आनी तरी आसतना आयज पासून कितलो तूं भोंवताय, तूं कामाक वेताय, कितलो तूं एक्सपोज जाताय. आनी तरी आसतना देवान तुका सांबाळला, आयज पासून सांबाळला. हें तूं जाणाय. कितल्या बासांनी भावबडिनो देव आमचो परामोस करता. देवाक आमी आर्गां दिवपाचें मन, मागपाचेंय मन, आर्गां दिवपाचें मन भाग्यून पावलो भाशेन भितर काडुया, आमच्या जिवितान सुमय करुया. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो भाग्यून पावलो म्हणूंक सोदता. आमी म्हणटा आमी जी जेजून विचून काडल्यान ती आमी पलकी न्हय. आमी बेश्टी सादी बेश्टी ओलकी तसली मनशां न्हय. आमी म्हणटा देवाच्या मोलाची. आनी गालियेसेकारांक बरोवन भाग्यून पावलो आनी जायते सुवादांनी तो म्हणटा आमकां म्हणटा जेजून आपल्या अमोलीक रोगतान विकती घेतल्यान. We are bought by his precious blood. So we are so precious, no? And why don't we realize that? बाबा भणीनो आमी देवाच्या मोगाची, आमी बेश्टी जनवरां भाशेन इतली वळखी न्हय. आमकां देवान विचून काडल्यान आपल्या सारक्याची आनी रुप्याची आपल्याक आमकां ताणें आकारल्यान. We are so precious in his eyes. We are so important in his eyes. We are so loved in his eyes. हें आमी विसरूंक फावना. आनी हाका लागून भाग्यून पावलो म्हणटा तुमी जाण भाग्यून पावलो म्हणटा तुमी जाणात काय म्हणटा तो कसल्या उंच बरवंशान देवान तुमकां आपयल्यात. कसल्या उंच बरवंशाच्या जिविताक वो बरवंशाक तुमकां देवान आपयल्यान तें तुमी नकळत. आनी फुडें म्हणटा तो केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक म्हणजे आमकां ताणें दायज कशें सांबाळून दवरलां हें तुमी नकळत काय म्हणटा तो. आनी फुडें म्हणटा आनी कसली मीत मेर नासली पदवी आमा भावार्थ्यां सोवें ताचें बळ दाखोळ करता हें तुमी नकळत काय म्हणटा तो. सो वाय डू यू फूल वीथ युअर लायफ. आमचें जिवीत मोलाचें बाबा भणीनो. आनी हाका लागून भाग्यून पावलोची हेची आमी आनी शिकोवण मेळटा ती बाबा भणीनो आमी आमचें देवा मुखार व्हडपण वळखून घेवया. कितें कितें पचपचीत करून आमचें जिवीत बाबा भणीनो इबाड करचें न्हय. हाका दुखोवन ताका दुखोवन देवाक अपमान करून आमी आमचें जिवीत इबाड करचें न्हय. बऱ्या करून आमचें जिवीत सुर्गा वया. बिकॉज वी पास बाय दीस वर्ल्ड ओन्ली वन्स बट वन्स. आनी एकूच जिवीत बरे भाशेन सारून देवाक मानता ते भाशेन पेल्याच्या देवाच्या मोगान सारून आमची सोडवण जोडूंक आमी सगल्यांनी वावरुया बाबा भणीनो. आमच्या जिविताचो इबाड करचो न्हय. जावं ओतमीक वाटेन जावं कुडीचे वाटेन मस्तें जिवीत वायट जिवीत जेवन ओ मिजाशीचें जिवीत जेवन गोरवाचें जिवीत जेवन देवाक आनी पेऱ्याक अपमान करचो न्हय. माणसुकेन बरें हें थोड्या दिसांचें जिवीत बरे भाशेन जेवन देवाक मान दिवया. हेंच व्हडपण देवा मुखार आमच्या रोसणाऱ्या मुखार आमी ओळखून घेवया. तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो आमकां शुभ वर्तन मेळटा तें जेजू म्हणटा हांवूय तुमकां म्हणटा म्हज्या बडव्या मुखार वळखोचो ना जर तुमी म्हाका ह्या संवसारान वळखोनात जाल्यार. तुमकां वळखोचो ना, तुमकां लॉस कोत्तलो. बाबा भणीनो आमचो एक व्हडलो जिविताचो धंदो आमच्या जिविताची एक व्हडली दास्ती जावंक जाय ती
जेजूचो देवाचो मोग करूंक, आनी मोग करूंक म्हणटा तेन्ना ताका वळखूंक, बारीकसाणेन वळखूंक तो म्हजो सुवेचो इश्ट, दिसपट्टो म्हजो इश्ट, माय कंपेरियन, माय डेली मिटींग गॉड, असलो देव म्हजो जावंक जाय, ताची वळख म्हाका आसूंक जाय. आनी हाका लागून फाल्यां देवान म्हणूंक फावना, अरे मानवे तूं कोण रे, हांव तुका वळखोच ना. सायबा बोगोस हें जावंक फावना. देखून दिसा दिसपट्टी बाबा भयणीनो, आमच्या वावरांतल्यान, आमच्या मागण्यांतल्यान, आमच्या देवाच्या उतराच्या नियाळांतल्यान, वर्षी आमच्या जिविताचे परिस्थिती पासून देवाक सोदूंक, वळखूंक, मेळूंक, ताचो मोग करूंक, अनुभवूंक आमची व्हडली तास्ती जावंक जाय. आमकां ल्हान आसतना मुळावी दोतून शिकयताले तेन्ना आमकां विचारताले, बाबा हें सांग रे, तुका देवान कित्याक रचला? आमी छाती फुलोवन, आतां पासून कुणास येता म्हाका, आमी छाती फुलोवन म्हणटाले, म्हाका देवान रचला ताचो मोग करूंक, ताची चाकरी करूंक, आनी मेल्या उपरांत स्वर्गार वचूंक. ताचो मोग करूंक, ताची चाकरी करूंक, आनी मेल्या उपरांत स्वर्गार वचूंक. बाबा भयणीनो, ताचो मोग करूंक म्हणजे ताची खोल ओळख घेवंक, म्हज्या देवाचो मोग करूंक, ह्या म्हज्या रोसना देवाक ह्या जिवितान हांवें सोदूंक, ओळखूंक. तुमकां कोण आसतलो त्यो 5 पिसाट शाण्यो, पिसाट आनी शाण्यो आंकवाऱ्यो. जेन्ना पिसाटांनी म्हणलें त्या न्हवऱ्याक, म्हणलें जेजू कुस्तो म्हणलें आमकां दार उगड, आनी जेजून म्हणलें दार धांपल्या उपरांत ताणें म्हणलें हांव तुमकां वळखोच ना. असलें आमकां जावंक फावना. आनी मागीर बाबा भयणीनो, ओशीर दारवंडाची खबर करतालो जेजू तेन्ना लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 13. तो दुनियान म्हणटा एक पावटी दार धांपलें म्हणटोच तुमी म्हणटाले, कोण येतले आनी म्हणटाले आमकां दार उगड. आनी मागीर म्हणटलो दोनी म्हणटा तुमी खंयची ती हांव नकळोच, हांव तुमकां वळखना. आनी ती म्हणटा मागीर येतली आनी म्हणटली, सायबा आमी तुजे बरोबर जेवल्या, आमी तुजे बरोबर पियेल्या, आनी तुवें आमच्या रस्त्यांचेर आनी नाक्यांचेर उतर परगट केला, आमी तुका वळखता. हांव तुमकां वळखोच ना. आनी दोनी म्हणटा वायट कोतेऱ्यानो, सगळीं तुमी बशी सरशिल्लीं पयस सरात. अशें म्हाका जायत गाय, देवाची वळख म्हाका ना जाल्यार देव म्हाका असो म्हणटलो गाय. आनी मागीर बाबा भयणीनो, माथ्योवाच्या शुभ वर्तमानांत 7 जेजू म्हणटालो तेन्ना सोमी म्हणून कोण स्वर्गार वेचो ना म्हणटालो तो जेजू. आनी खरी खबर. आनी तेन्ना म्हणटा त्या वेळार कोण येतले आनी म्हणटले, सायबा आमी तुजें शुभ वर्तमान परगट केलां, तुज्या नांवान आमी देवसार काडल्यात, तुज्या नांवान आमी व्हडलीं विजबितां केल्यात. आनी तो म्हणटा, जेजू आपूण म्हणटा खोटेपण करतले न्हू, म्हजे सोंसली पयस सरात, हांवें तुमकां कधीच वळखूंक ना. आय नेवर न्यू यू. असलो अकमान आमकां मेळना जावंक बाबा भयणीनो. दिसा दिसपट्टी जेजूची देवाची वळख घेवपाक, आमचो दिसपट्टो आमचो इश्ट ताका करूंक, दिसपट्टी आमच्या कश्टांनी दुखांनी ताका मेळूंक आमी सगल्यांनी बाबा भयणीनो परीत करूंक जाय. ही शूड बी माय नोन फ्रेंड इन दीस अर्थली लायफ. आनी तेन्ना की जोडटेक हांव उबो रावता तेन्ना, अरे म्हजो मानवेल मरे अशें देवान म्हणूंक जाय, म्हजो मारियो मरे, म्हजें मारिया मरे, म्हजो वळखीचो मरे देवान म्हाका म्हणूंक जाय. आनी रोखडोच म्हाका स्वर्गार घेवंक जाय. असली वळख जेजूची देवाची म्हाका आसूंक जाय. आनी म्हणलें सुवातेर बाबा भयणीनो, अंत्योक्यूचो इनास जाची आमी आयज परब उगडास करता, समर्पण करता, तो थोड्योश्यो वस्तू आमकां शिकयता. ताची इल्लीशी नांवती नदर मारया. हो भाग्यवान जावन आसा बाबा भयणीनो, 108 ह्या शेकड्यांतलो मनीस. आनी भाग्यवान पेद्रूनूच ताका खंय, जशें सुरवातीक म्हणटा तो ताका बिस्प केल्लो, भाग्यवान पेद्रून आपले हात दवरून ताका मागलेलो. 40 वर्सां ताणें सेवा केल्ली. आनी मागीर जेन्ना बाबा भयणीनो ट्राजन म्हणटात तो एक निश्ठूर राजा त्या तेंपा वयलो. आनी तुमी जाणात बाबा भयणीनो, आमचे पवित्र सभेचेर सुरवेच्या दिसांनी जायतो दुमाळो आयिल्लो. दुमाळ्याचो काळ म्हणटाले द टायम ऑफ पर्सिक्युशन. तेन्ना ट्राजन म्हणटात तातूंतलो एक राजा, एकदम निश्ठूर, व्हेरी क्रुअल मॅन. आनी तेन्ना बाबा भयणीनो आमच्या इनासाक ताणें एरेस्ट केलो, धरलो आनी रोमांक धाडलो. तारवान बसून ताका रोमांक धाडलो. आनी थंय कितें केलें जाणा, तांचे सुये प्रमाणे एका व्हडल्या आंगणांत इन दी एम्फिथिएटर तातूंत जनावरांक सोडटाले, शिवांक सोडटाले. आनी बाबड्या इनासाक एका शिवान जायत्या शिवांनी ताका गिरा आसलो, कुडक्यान कुडके ताचे केले.
आनी मागीर बाबा म्हणी तोच म्हणटा मोरतना म्हणटा हांव म्हणटा सगळ्यांक गोमुंदी हांव खोशेन देवा पासत मोरता आनी म्हणटा म्हजे पासत जेजू कडेन मागात ह्या जनवरां वरवीं देवान म्हाका एक मानता तसली म्हजी भेट करची म्हूण हांव मानता तसली त्यागाची सॅक्रिफिशल ऑफरींग म्हजें जावचें म्हूण मागात म्हजे पासत जेजू कडेन मागात आनी खरें म्हणल्यार म्हणटा तो म्हाका तर आख्खो संवसार पासून दीत आख्खे पृथ्वीचो म्हाका राजा करीत म्हाका नाका म्हाका मरूंक जाय आनी जेजू पासत मरूंक जाय जेजूक म्हाका मेळूंक जाय आनी ते गरजेचें म्हणटा तो बाबा म्हणिनो जेन्ना ताका गिरासताले तो शिव आपल्या दांतांनी तो म्हणटा हांव म्हणटा जेजूचो गंव आय एम द वीट ऑफ क्रायस्ट आनी हो गंव म्हणटा सद्दां मिसाचे भेटेन हांव गंव जावन दी एक निर्मळ उंडो ह्या गंवाचो केल्लो शिवाच्या दांतांनी एके भाशेन चिड्डून पीठ केल्लो दळून पीठ केल्लो तसलो गंव हांव आलतरा सद्दां म्हणटा जेजूक मेळूं असलो उंडो निर्मळ उंडो म्हजें जिवीत जावं दी म्हणटा तो आनीकूय म्हणटा तो म्हाका म्हणटा लोकांनी क्रिस्तांव म्हणलो म्हाका नाका पूण म्हाका क्रिस्तांव जावंक जाय डोंट वॉन्ट टू बी द टायटल ऑफ मी अ क्रिश्चन बट आय वॉन्ट टू बी वन म्हाका जिवंक जाय आनी निमणे सुवातेर तो म्हणटा डू नॉट हॅव जीसस ऑन युअर लिप्स अँड वर्ल्ड इन युअर हार्ट डू नॉट हॅव जीसस ऑन युअर लिप्स अँड वर्ल्ड in your heart. Rather have Jesus in your heart and the world nowhere in your life. बाबा म्हणिनो ह्या भागवंताची देख घेवन ताची जायती शिकवण आमकां मेळटा जें आमी नियाळ्ळां तेंय बी सगळें आमच्या जिवितान वेव्हारान घालूंक ताचीच मजत मागून ही मिसाची भेट आतां आमी फुडें व्हरुया. तुझ्या पोवी दोड्या मुखार बापा एकूच उडो दोवो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो गोवाच्यो कोन्यो उदकाचे तेबे आमी जेजूचे सादे आमी जेजूचे सादे आमी. म्हज्या बाबा भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्य पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा हांव क्रिस्ताचो गंव म्हणटालो तो बागयोंत इनास सांजवाच्या दांतांनी पिठो जावन जेजूच्या बलिदानांत समर्पिल्लो निर्मळ उंडो जावंक पावलो. आमचेंय समर्पण बापा तुका मानता तसलें जावचे खातीर दिसा दिसाच्या कश्टांनी दळलोलें आमचें जिवीत तुज्या मोगाच्या उज्यांत भाजलेलो निर्मळ उंडो जावन दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन भासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन भासूंक फावो. ओ खायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागयोंत इनास तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ए परी बापा तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घट करताय
आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सपूर्णयेन परजळयताय. देखून स्वर्गीच्या दुतां भक्तां संगती आनी पृथ्वीर निरंतरी संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातूंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्च, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पुरगोटुया. सुमया जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे काल्सींतलें पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसो आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून बापा आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगळ्या यज्ञकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मरून गेल्या त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. कुंवार मारये, देवाची माई संगती, बागीवन जुजेरीच्या निर्मळ पोती संगती, बागीवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर, बागीवन इनासा बरोबर, बागीवन जुजेवाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयल्लें प्रार्थन सगळे भक्तीन जाता जाल्यार हात जोडून आतां आमी सांगाती करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय.
कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासता सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्याशी सांग म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातक्यांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक माईमकान शांती दियात देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ओतो स्वर्गार थावन देंवलेलो जिवो उंडो ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी बापाची भुरगीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या कांतार म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुंडको तुमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता आमच्या काळजान ताका भोगुया आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता हें मागणी करुया ताचो अनुभव घेवया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन तुझी बाय मोच्या देवा शांती ना मोच्या आत्म्या तू एकलोच म्हाका राखता तू एकलोच आदार दिता तू एकलोच म्हाका राखता तू एकलोच आदार दिता प्रार्थना कोनवळ्या बापा सर्गीच्या जिविताक आयज जल्मल्ल्या भाग्यवंत इनासाचो उगडास करून आमच्या गोवळ्याच्या एकवटान दिनवासनीचो संस्कार आतांच आमी समरमला ह्या एकवटांतलीं आमी कधीच वेगळीं सरना जावंक आनी आमच्या क्रिस्ती नांवाची व्हडवीक करण्यांनी आमी सांबाळूंक तुवें दिल्ल्या सर्गीच्या उंड्या वरवीं बावडतान आनी प्रितीमोगान आमकां गोट दवर आनी सांबाळ क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं तुमचे सवे आसूं सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार
मायेका कृतीन बोलवे राणी स्वर्गार संसाराचे सोदाचा मोगाला असतेरे साडूला कमाई मोगाचे पावमाई यो माई गे आमका तुझ्याच गोपा पावमाई यो माई गे आमका तुझ्याच गोपा